नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. सगळ्यांत मोस्ट करप्ट म्हणटा डिपार्टमेंट ते आतां CRZचे नाव येतले. हेच्या पयलीं TCPचे येताले. कारण सांगता तुका, ज्या CRZचो आतां मेंबर सेक्रेटरी आसा जॉन्सन, तेणे एडिशनल चार्ज आसलो तो, आनी आजून एडिशनल आसा, आनी तेणे फूल चार्ज आसलो लँड एंड रेकॉर्ड्साचो. ही दोन्ही खाती आसा पळय ती एकामेकाक मेळोन आसा. जेन्ना कसलें स्ट्रक्चर घालतलो, कितें आयडेंटिफाय करतलो किंवा CRZ लायन मार्क करतलो जाल्यार CZMPक DSLRचेर परमिशन घेवचें पडटा. त्या प्रमाणे ते मार्क करता आनी ते स्ट्रक्चर आसा काय ना, प्लॉट भायर पडटा काय ना, अशें ती मागीर परमिशन दिवप वता. गेल्या वर्सभर जे आमकां इन्फॉर्मेशन गावलां, आमी RTI एप्लाय केल्ले आसा, त्या प्रमाणे इतकी खंय स्ट्रक्चरां घालून घेतलेली आसा ह्या गेल्या वर्साक, स्पेशली CRZ एरियेन टोटली इनलिगल. आनी जेन्ना हे नजरेक येवपाक लागले आनी खंय तरी भांडाफोड जावपाक लागले, त्या गेल्या 8 दिसांक थोडी स्ट्रक्चरां घातलेली आहा पळय ती आतां काडपाक सुरू केल्ली आहा लँड रेकॉर्ड्सान. आनी काल पयरूच जॉन्सनाची थंयच्यान ट्रान्सफर जाल्ली आसा. आतां जॉन्सनान काडल्या उपरांत आमी जे पळय जे स्टडी करताले ते म्हाका दिसता खंय तरी तथ्य आहा काय दिसता. आमी आतां सोमारा रिसर जॉन्सनाची जी कारकिर्दी आसा आनी ते कारकिर्दीन कितकी CZMPन परमिशनां दिल्या न्यू स्ट्रक्चराक आनी तशी रिस्ट्रक्चराक हेची चवकशी जावची. तेका लागून आमी मुख्यमंत्री, एनवायरमेंट सेक्रेटरी आनी चीफ सेक्रेटरी हेका आमी लेखी तक्रार सोमाराक करतले, जेणे करून खरेंच तर हितून कितें मोठें कितें रॅकेट आसा हें उगड जावचें आनी सरकारांचेर कारवाई करची. देव बरें करूं.